जेजू, तूं मनशां खातीर मेलोय, जिविताच्यो जोरी व्हांवलोल्यो आनी सगल्या संवसाराक काकुटीचो सागोर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी उगोनी देव काकुटीन सगल्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचेर रोखोय. ओ रक्ता आनी उदका, तुमी काकुटीची जोर कोशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुमचेर पातयेता. पवित्र कुर्साचे कुरयेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या राज्य आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बोगसिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतुली आमकां निवार, आमेन. नमान मरे, कुरपेन बोलले, सर्वेस पोर तुज्या थंय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंत मरे देवाचे माये, आमा पापयां हाती नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार, आमेन. सोत मानता देवा, सोर पोदबेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो, आंकवार मारयेताय जल्मलो, कोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका पुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेलेल्यांची मोयसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकताल, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासनाचें जिवीत, आमेन. सासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर. आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमची आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र पदवेदारा पवित्र मोनावे आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा पवित्र पदवेदारा पवित्र मोनावे आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा पवित्र पदवेदारा पवित्र मोनावे आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूट कर. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. O तो मेंढरो सोर संवसाराची पाप काडटा तो सोर मनशां खातीर देव मनीस जाल्लो तो सगळ्या काळसंतान ताका बसून. Oh God, without you I am nothing. With you I am something. म्हज्या देवा, तुजे विणे हांव कांयच ना. तुजे विणे म्हाका वालोरच ना, मोल ना. देखून दुनियेचे दुनिया सगळे काळजान सगळे मनान सगळी शक्ती हांव तुका नमस्कार करता. Casa, tus casa, Gesù, tus casa, tus mozora, tus mozora. Gesù राया चोरा तूच म्हाका जाय. तूच म्हाका जाय, तूच म्हाका जाय, तूच म्हाका जाय. जेजू तूच म्हाका जाय, जेजू तूच म्हाका जाय. तूच म्हजो राय, तूच म्हजो राय, तूच म्हजो राय, तूच म्हजो राय. जेजू रायाचो राय, जेजू रायाचो राय. देवा आमी पातकी, देवा आमी हुस्कोत, तुवें विचून काडलोली भुरगीं तुजी, तुजे पवित्रायेन वाडोवंक, तुजी कागलुदीन वाडोवंक, तुज्या उतरान दूरसा ग्रेस जावं आमी आमचें न्ही घडटा तें करता. तूं सोर पदवेदार, तूं मोगाळ देव, तुजे सारको आनी दुसरो देव ना. तुजे सारको मोग करतलो आनी मोगाचो देव ना. तुजे सारको आमकां सोडून दितलो आनी सोडून ना. तुजे सारको सोर पदवीदार सर मनशाचो रोसणार ना. तूं पवित्र, तूं विचित्र, एकलोच पुतू देवाचो, तूं सुरवंडा, सुरबोधवेदा, कृष्णा तूं सर्वाचो. तूं भोव पवित्र, तूं भोव पवित्र, तूं भोव विचित्र, तूं भोव विचित्र. एकलोच पूत तूं देवाचो, एकलोच पूत तूं देवाचो. तूं सुरवंडा, तूं सुरवंडा, सोर पदवेदार, सोर पदवेदार. रोसना तूं सर्वांचो, रोसना तूं सर्वांचो. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for your love and your presence among us. Thank you, Lord. We worship you. We adore you, O God, Almighty power. Hallelujah. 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 सगळे रोसना, सगळे मनशां, सगळे रोसना, अस्कुतायेन सांपडलेल्या, पिडेन सांपडल्या, कॅन्सर जाल्ल्या, हार्टाची, मनाची, कुडीची, आत्म्याची, पातकाची पिडा आसल्या, जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या घायांनी, जेजूच्या अमोलीक रक्तान सुटका, सुटका. Lord, free us, free us, fill our hearts and mind with the power from the power from above. The God of love, love, God of power, power. Flow upon us, our mind and heart and soul. Lord, we surrender everyone, everyone. Those who are calling the name of Jesus. Hallelujah. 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 तुजो तुजो मोग करता, आतां आनी सदां. उडयता तुका आशेता दिवंक म्हज्या जिविता तुजो मोग करता तुजो मोग करता तुजो मोग करता तुजो मोग करता आतां आनी सदां आतां आनी सदां तुका आवडटा तुका आवडटा तुका आशेता तुका आशेता घेवं म्हज्या जिवितान घेवंक म्हज्या जिवितान दुनिया मासळी उदका विणे जिवंक शकना. मनीस प्राणवायू नासतना जिवंक शकना. म्हजो आत्मो तुजे विणे जिवंक शकना. O God, my soul is thirsty. My soul is hungry. My soul is restless until it rests in you. दुनिया म्हजो आत्मो तुका तानेला. दुनिया म्हजो आत्मो तुका भुकेला. दुनिया म्हजो आत्मो एक सुरो वाट सुरो जाला तुजे विणे तुजे विणे तो जिवंक शकना. तुजे विणे हांव जिवंक शकना. म्हजो आत्मो सर्वेस्वराक वाखाणटा. म्हज्या तारुका देवा सवें म्हजो जीव मुरगट्टा. देवा कारगा देवाक दिनवस काजंतान दिवया. सगळ्याच्या बऱ्यापणा खातीर ते राखले आनी सांबाळ्ळे खातीर तुजे कृपे खातीर तुज्या आशिर्वादा खातीर हांव तुका दिनवास सांगता. Onun puta, onun tuka, o पवित्र आत्म्या Onon Baba Onon Buddha Onon Dukkha Ovidatmya Atubata Tukadin vasa Samsara Mupachata Ekotumcho Tritvecho Manun घेता A good worker Atubata Tukadin vasa Samsara Mupachata Ekotumcho Tridvecho Manun घेता A good worker देवा बाबा तुका आर्गां ह्या भुरग्यां खातीर ह्या आमच्या तरणाट्यां खातीर दर शुक्राराक तुका मेळूंक येतल्या भाव भयणां खातीर सकाळ फुडें दीस उदेचे पयलीं मारिया मागदालीन तुका सोदून गेली तशी कितलींच भाव भयणां काळोखाची चोरांची सोरपांची जिवाण्याची कोणाचीच भिरांत दवरिनासतना तुका सोदून घेतलें कितलेच आमचे तरणाटे भुरगे जायते बऱ्या गुणांनी वाडटा कुरपा वाडो दर दिसा कृपेन वाडटा कितल्या घराब्यांनी शांती सवस कितले भाव आनी भयणी पातक सोडून कृपेन जिवंक वावतात तांचे खातीर तुका आर्गां दिता वाखाणटा. Hallelujah. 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 We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We praise you, Father. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Son. We praise you, Spirit. We praise you, Spirit. All three in one. All three in one. We raise our hand. We raise our hand. Voice and lift your name. Voice and lift your name. In all the world. In all the world. With all acclaim. This unity, your Trinity, your Trinity. bow before, we bow before this mystery, this mystery. We bow before, we bow before this mystery, this mystery. We bow before, we bow before this mystery, this mystery. We bow before, we bow before this mystery, this mystery. We bow before, we bow before this mystery, this mystery. We bow before, we bow before this mystery, this mystery. Hallelujah. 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 God the Father, God the Son, God the Son, God the Holy Spirit. Hallelujah. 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 Bow before this mystery. I bow before this mystery. I bow before this mystery. I bow before this mystery. Hallelujah. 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 सुखी उबी रावया. सर्वीस बोर्ड तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, बाबा सोडून दिवच्यो ताळ्यो आसतल्योच, बाबात सोडून दिवच्यो ताळण्यो आसतल्योच, पूण ज्या मनशा उदेशी येतात येतीत ताचें कोटा. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक पुऱ्यान ताणें बाबा सोडून दिवंक ओडून व्हरचे आदीं तांच्या गळ्याक दांत्याचे पेड बांदून तांकां दर्यान उडयलीं जाल्यार उदीक बरें. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. बसुया. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुमच्या उजव्याक दाव्याक आसा तांकां मातशें पळयात. हाती जागी वो दोळे बंद जाले जाल्यार या. Praise Lord. Lord. थोडी आसतात आनी थोडी रडटात अशी. Praise Lord. Praise Praise the the Lord. Lord. Hallelujah. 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 म्हजे मोगाळ बाबडी न्हू, आयज पवित्र पुस्तकांतले दोनूच वळींचेर नियाळ करूंक सोदता आनी ही वळी पवित्र पुस्तकान आसात. Matthew sorry Luke chapter 17 verse 1 and 2. लुकासी शुभतमान सतरावा विसूर वळी 1 आनीक 2. वळी 1 आनीक 2. बाबडी न्हू, हांव नको म्हज्या जिवितांत जायतीं मनशां आयल्यात, जायतीं, आनी जायत्यांनी जायतें शिकयलां. थोड्यांनी बरें शिकयलां आनी थोड्यांनी वायट शिकयलां. थोड्यां कडेन बरें जांचे कडल्यान बरें हांवें घेतलें तेन्ना हांव वायट जालो. जाणें म्हाका बरें दिलें आनी हांव वायट जालो. हय, मागीर कोगी कितें रावता तुमी? जाणें म्हाका बरें दिलें तांचे कडल्यान हांवें बरें घेतलें आनी हांव कितें जावंक पावता? बरो जावंक पावता. हिंगा थिंगा कोण मातशें वस्कूद आसतली, ताणें म्हाका वायट दिलें आनी वायट घेतलें, हांव बरो जातलो. कितें जातलो? वायट जातलो. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हणटरी आमी कोणा कडल्यान बरें घेतलें जाल्यार आमी बरीं जाता, कोणा कडल्यान वायट घेतलें जाल्यार बी बरीं जाता. आं, तुमी हांगासर वान खंय पावल्यात आनी खंय पावल्यात हिंगा आहात. तुमी हिंगा आहात जाल्यार चॅक करता हांव, वय म्हणटात वो ना म्हणटात ते. Praise Lord. Praise the Lord. Praise Lord. Praise the Lord. पूण सदांच हें बी हांव लोकांक सांगता आनी तुमकां आनीक पावट सांगता, म्हजे कडल्यान कितें बरें मेळ्ळें जाल्यार घेयात, पूण कितें घेयनाकात? वायट मेळ्ळें घेयनाकात. कित्याक घेयनाकात? कित्याक घेयनाकात? आं, वायटां कांय मेळना आनी वायट मेळटा मुगो. म्हणटरी कोणा कडल्यान तर तुमकां कितें बरें मेळ्ळें जाल्यार कितें करात? घेयात आनी कितें जायात? बरी जायात. पूण कोणा कडल्यान वायट वायट घेयनाकात. दुसरो म्हजो ध्येय आयचे साक हें देवा उतर नियाळ करूंक, कोणाक वायट दिनाकात. एक, कोणा कडल्यान वायट, कोणा कडल्यान वायट आवाज येना, कोणा कडल्यान वायट घेनाकात. आनी उपकार करून कोणाकूच वायट, कोणाकूच वायट म्हाका सांग, तुमचे दोन उजव्यान दाव्या हाताक सांगात पयलें, कोणा कडल्यान वायट. एंड्री हाताक सांग, कोणा कडल्यान वायट आनी कोणाक वायट. कमॉन, आवाज येवना म्हाका. ओदी बरें सांगू भितात. Praise Lord. Hallelujah. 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 पूण कोणा कडल्यान वायट घेनाकात आनी कोणाकूच वायट दिनाकात. पूण वायट सगळ्यां कडेन आसा, अस्कोतायो सगळ्यां कडेन आसात, पातक सगळ्यां कडेन आसा. हांव नको तुमकां आहा जाल्यार, पूण मुका आहा. पातक म्हजे लागीं आसा, अस्कोताय म्हजे लागीं आसा, पूण म्हाका नाका म्हजें पातक तुमी घेतलें, म्हाका नाका तुमची म्हजी अस्कोताय तुमी घेतली आनी तुमी बळवण जाल्ली. अस्कोत जातली. पूण जेजू आयज आपल्या शिसांक ताणें सांगलें, कितें सांगलें? Luke chapter 17 verse 1 and 2. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, भावार्थ सोडून दिवपाच्यो ताळण्यो आसतल्योच. आं, बाबा सोडून दिवपाच्यो कितें आसतल्यो? ताळण्यो आसतल्यो, बाबा सोडून दिवपाच्यो. मागीर पूण ज्या मनशा उद्देशी त्यो वेतात तांचे कोटा तेंचे भोंगो, तांचे भोंगो कोणाचे? म्हजे वरवीं म्हजो लोक तर वायट घेतात म्हजें भोंगो. आनी मागीर कोणाचें भोंगो? कोणाचें भोंगो? तुमचेंय भोंगो. पयलें म्हजें भोंगो, भोंगो म्हजें आनी तुमचेंय भोंगो. मागीर ह्या वस्तू ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक पोरयान तांणी भावार सोडूंक ओडून व्हरचे आदीं तांकां गळ्याक दांत्याचें पेड बांदून दोरयांत उडयली जाल्यार तांकां अदीक बरें जातलें. बरें, म्हजे फाटलें म्हणात, बाबाद भावार सोडून दिवच्यो दिवच्यो ताळण्यो आसतल्योच. बाबाद सोडून दिवच्यो ताळण्यो आसतल्योच. पूण ज्या मनशा उदेशी येतीत तांचे कोटा ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक पर्यान ताणें बाबा सोडून ओडून उरचे आदीं तांकां गोळ्याक दांत्याचें पेड बांदून दोरयान उडयली जाल्यार तांकां अदीक बरें जातलें. पूण एक भयण म्हाका सांगताली, ती सदांच आपल्या भुरग्यां खातीर मागताली, पुता खातीर मागताली. देवा, तुवें म्हाका कोण दिला? पूत दिला. पूण हो पूत तर हेमकोणान वयतलो, वायट जावन हेमकोणा वयतलो, बेबदो जावन हेमकोणा वेतलो, चड जावन तो बणकोणी उरतलो, खोटेपण तो सगळ्या सगळ्या पावयतलो. अशें तर जाल्यार न्हू ताका पयलेंच पातो करचें, पयलेंच कितें कर, व्हर. जाय जाणां भुरग्यां खातीर मागतात, तांकां जायत वर्सां दवर म्हूण. पूण ही भयण मागता, देवाक मागणें करता, हो पूत फाल्यां खुनी जातलो, चोर नाग जातलो, बेबदो जातलो, नागोवणो जातलो. आनी एक नागोवणो कितें करता? दुसऱ्यांक नागोवंक शिकयता. अशें तर जातलो, पयलेंच पातो करता तेन्ना ताका कितें कर, व्हर. पयलेंच पातो करता तेन्ना, पयलेंच पातो करता तेन्ना व्हेलो जाल्यार आनी कितें पातकां करचो ना. आनी हेमकोणान hallelujah, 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 hallelujah. But जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, कितें सांगलें? जेजून आपल्या शिसांक एक चोत्रायेन जियेवपाक शिकयलें. चोत्रायेन. हांव एक पाद्री, एक माद्री, एक आवय, एक तरणाटो, एक भुरगो, एक बापूय, एक समाज सेवक, चोत्रायेन. तुवें एक पातक केलां, तुज्या पातकाक लागून आनी कोणाक पातक करून करिना जावपाक तुवें कितें करूंक जाय? चोत्राय धरूंक जाय. हांवें आनी दुसऱ्यान आनी पातक करिना जावपाक पयलें चोत्राय धरूंक जाय. जेजून चोत्रायेन रावंक सांगलां. दुसरें, पातक सगळ्या कडेन आहा, सगळ्या कडेन आहा. एकूय जागो ना आनी एकूय मनीस ना कितें नासतना पातक नासतना. सगळ्या कडेन आहा, सगळ्या मनशां कडेन आहा, सगळ्यां कडेन आहा. एकूय जागो ना पातक नासतना. हांव थंय वचनाका, हांव हिंग वचनाका, हांव हिंग बरो ना, थिंग बरो ना, तो बरो ना, हो बरो ना, सगळ्या कडेन पातक आसा. खंय वसात तुमी, नाल्यार एक म्हाका सांगात, खंय पातक नासता जागो खंय आहा? इगोजेन पातक ना, पाद्रीन पातक ना, आवय बापाय पातोक ना, शेतांनी, घरांनी, हॉटेलांनी, इंडस्ट्री थिंगा पातोक ना, कोणा सवें ना, सगळ्यां सवें पातोक आसा. कितें आसा? सगळ्यां सवें कितें आसा? पातोक आसा, सगळ्यां सवें. पूण सगळें एकूय मनीस परफेक्ट म्हणटो ना. फादर आमचे घराची पडलां पाड, फादर घरान वसन दिसना, वीट येता फादर. मामी डॅडी दोगांय झगडटात. कोणा भशेन? कोणा भशेन? कोणा भशेन? आं, सुणे माजरा भशेन. मामी डॅडी दोगांय झगडटा सुणे माजरा भशेन, घरान वसनूच दिसना. कोणाक झगडीं जायना, कोणाच्या जिवितान वयर सकल जायना. खंयचो घर आहा तें? सगळे कडेन कितें आसा? पातोक आसा. दुसरी वस्त बाबा न्हू, पातोक आसा म्हूण आनी पातकी तयार करूं नाका, आनी पातकी तयार तयार करूं नाका. आमी दोगांय घोव बायलां झगडटात म्हूण पुतान आनी सुनेन झगडचें अशें म्हूण तूं चिंतिनाका. आमचें बरें काजार चलोंक ना देखून सुनेचें, चेड्याचें आनी सुनेचें काजार कितें करूं नाका, कितें करूं नाका, मोड नाका. जेजू हे आयज आमकां वॉर्निंग दिता, एक आमकां शिटकावणी दिता, तूं पातकाचो पातकाचो नमुनो जायनाका. कसो नमुनो जायनाका? पातकाचो नमुनो जायनाका. तूं पातक करूंक कोणाक उर्बा दिनाका, पातक करूंक कोणाक ओडून व्हरनाका. Praise Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. जाय जाणाची कशी भशेन आमकां ओडून वता पातका सगळें. आमी एक मनयता तें न्हू, सगळें कुचू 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 ग्रॅमलिंग तेंगे न्हू, ती ती कितें हाताय तें चाबोन चा काबार जायना. सगळो ग्रॅमलिंग ग्रॅमलिंग कुचू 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 कुचू. तेंचो एक दीस वचना कंप्लेन करिनासतना. मागीर समज एका माय ग्रॅमलिंग सगळें तेंच्या जिवितान बरें उतर ना, मागीर कोण तेजे फाटल्यान मायची माय कोण फोलो करता? दू आहा ती. तांचो एक दीस बरो वचना कंप्लेन करिनासतना. थोड्यांक न्हू कितलें बरें जेवण दी, कोण मीठ उणें पडलें, कोण बरें जावना, कोण एस जावना, कोण टेस्ट जावना, कोण थोडे कितलो इजी पेपर घाल, कितू डिफिकल्ट, सो हार्ड. हांव एक आमगे दोतोरीच्या भुरग्यांचे पेपर पळयतालो, दोतोरीच्या भुरग्यां पेपर पळयतालो. म्हाका जाय आसलोलें भुरग्यां कडेन म्हजेच प्रमाणे हांव थोडे थोडे म्हणल्यार 50 मार्क्सांचो पेपर पळय आसलो, तितूंतल्यान सगळ्यांनी 49 घेवपाकूच जाय आसलें. 49 कितें सांगलें हांवें, सगळ्यान जात ते भाशेन कितें करुया पेपर सारको सारको चल सगळें 50 आपण 50. डिफिकल्ट डिफिकल्ट आनी डिफिकल्ट काडल्यार कितें जावपाचें? बट बाबा न्हू थोडें कंप्लेन कंप्लेन कंप्लेन. आयज बरें वारें मारलें, कितें कितें म्हणटाय, कितें म्हणटाय, आवय केसो वार मारला, केसो वार मारला. आयज तर बरो एक आयज तर बरें गरमी जाली, आवय सोसूं जायना, गरमी सोसूं जायना, मोताय दिसताय. बरो पावस पड, पाड पडे पावसाची, इतू कित्याक पडून जावो? पूण आमगें जिवीत अशें जाता, जिवीत आमकोडे ती कंप्लेन करिनासतना आमगेलें जिरोण जायना. आनी बगोर बगोर आमगेलें जिवीत फकत कंप्लेनां कंप्लेनां कंप्लेनां. हय रितीर आनी कित्याक धरून जाल्लो तरी आनी कांय करूंक जायना आसलेलें. आमगे इगोजें कांय जायना. जाता थिंगा लोकां येवपाक टायम ना आनी जायना थिंगा ती आमगे इगोजें कांय जायना. सगळें क्रिटिसायज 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 क्रिटिसायज, सगळे चुकी काडीत राव, चुकी काडीत राव. आनी तेच फाटल्यान मागीर आनी मनीस तयार जातात. वही वही गो तिसरे आनी मनीस कितें जाता त्या मनशाक फॉलो करता. म्हणटरी ग्रॅमलिंग करपाक सगळो वेळ ती ती न्हू कितें म्हणटा आमी ती भुरगीं थोडी, पूण I like ते वान्स, पण ती भुरगीं न्हू थोडी चिमगम खातात. It's not good. हांव तेका हांव दिवपाक सोदना ती एग्जाम्पल बी. चिमगम हांवें बी खायल्यांत. पयलें चिमगम मातशें बरें गोड लागता, वय वो ना, गोड लागता, बरें लागता, वाव थोडे बेळ कोना चिमगम म्हूण. आनी मागीर चाबडान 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 जालो उपरांत कितें जाता, आनी गोड लागता, आनी गोड लागता, आनी गोड लागता. हय ना, ती सगळी गोडसाणी जाली काबार जाली. आतां तरी आसून चाबडायत रावता. थोड्यो वस्तू कंप्लेन करपाच्यो आसतात, कंप्लेन करपाचें तेन्ना कर, पूण करीत रावनाका, तें कांय गोस ना. थोडीं सुण्याक सुण्याक फटयतात. सुण्याक एक आडा कुडको न्हू, ते आडाक एक फावट कांय आसना, पूण तेक ते दांत ते हरसतात न्हू, तो घांस मारीत रावता, घांस मारीत रावता, घांस मारीत रावता. तेका तेका हाडाक कितें मेळटा म्हूण न्हू, पूण कितें हरसता तूं, कितें हरसता तूं, ते पळय थोडे आमगे दांत हरसताय, आमगे जीब हरसता. सगळें ग्रॅमलिंग, कंप्लेनींग, क्रिटिसायज, तो कोण पास जालो, कित्याक पास जालो, फेल जालो, कित्याक फेल जालो. पूण हेका लागून जाय जाणां आमी दुसऱ्यांक वायट एक दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुसरीं मनशां आपणाकूय एक आडकोळ आनी दुसऱ्यांकूय बी जेजूचो पाडलाव करूंक एक आडकोळ. तुज्या जिवितान खुशालकाय ना आनी तूं कोणाच्या जिवितान खुशालकाय दिवपाक दिवपाक हांवूय मेला आनी तुंय बी तुमी बी सगळीं मोडची अशी जाय जाणां. हांव एका इगोजेन आसलो, एका इगोजेन आसलो आनी इगोजेन हांव भितर सरलो. सदांच इगोजेन भितर सरता आसतना चडसो पयस संस्काराक घेवन हांव भितर सरता. त्या इगोजेन वेता आसतना पादिकाराक सांगलें हांवें, हांव म्हणलें आयज अमक्या वेळार येता, पूण उपकार करून म्हाका जाय तुमचो पयस संस्कार आहा तो दवरलेलो दवरलेलो. आनीक आमची थोडी रिट्रीट टीम आहा ती भितर सरली. इगोजी भितर सरपाना सगळो काळोख. एक वयर नदर मारली, वयर नदर मारता जायत्यो लायटी आहात, जायत्यो, पूण इगोजी सगळो कितें काळोख. आनी भोव थोडो लोक आहलो. वयस खंयची इगोजेर हांव हें वत मेलो लोकां बरोबरी, तोंडार एक हांसो ना, कोणा दोन हांडुलें अशी चुकलो मोडेसो हांडुलें. म्हणटा बाबा न्हू अशी मनीस जी येता तेन्ना तांची ती सगळे कंप्लेनाच, सगळे क्रिटिसायज, सगळें ग्रॅमलिंग. पाद्री तर मेलो, लोकूय बी लोकूय बी मेलो. लोक पयलो मेलो कडेन आसता, सॉरी सॉरी, थोडे फाटी लोक आपणे वचून मेलो कडेन आहाय, पाद्रीक लागून म्हणना हांव. पाद्रीची जबाबदारी लोकांक कितें करूं, देवा उतर दिवन कितें करपाक गो, अशें जाय ते पाद्री करतात. तांचे खातीर एक व्हडल्यान ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटोवया. आनी ग्रॅमलिंग पळय हा, ग्रॅमलिंग पळय हा ह्या लोकां बरोबर आनी मागीर कोण उज बेश्टो पेटना. उज सदांच पेट्टलो जाल्यार उज्याक पयलीं थोडो जोडो घालूंकूच जाय. आनी मागीर आनी कोण जोडू घालता, आनी कोण जोडू घालता, आनी कोण जोडू घालता. ह्या असल्या मनशा बरोबर आनी मनीस तयार जातात. आनी कोण तयार जातात? मनीस तयार जाता. तेका कितें दिवपाकू बॅकग्रावंड म्युजीक जाय पडटा न्हू, तेका मातशें सपोर्ट करूंक जावो. पूण असले मनीस आनीक तयार जातात तेजी सायड घेवपाक. जेजू सांगता असल्या मनशांक कितें कर, कितें कर, कितें कर, आ कितें आयकलो ना हांवें. ना, पयलीं असल्या मनशाक सांग, बाबा पयलीं गुंगटे ती दांती घेवन भोंवनाकात, ते फारीज कितें घेवन भोंवताले, कितें घेवन भोंवताले, तुमी आतां दांती घेवन भोंवशात, तुमी दांत घेवन भोंवशात, दांत घेवन भोंवनाकात. पयलें जात जाल्यार आरे बाबा हें बरें न्हू रे, आगो बाय हें बरें दिसना रे, ए एशें करून उलोवप सारकें ना, अशें म्हूण, अशें म्हूण हें तुका सबना अशें म्हूण. दुसरें बाबा न्हू, जाय जाणां संवसारा वाडल्यार धांवतात. संवसार नाका न्हू, आमी कूड आसा बरें हो संवसार आमकां जावो. जाय जाणां पयशे वाडल्यार धांवतात, ग्रेसकाय फाडल्यान धांवतात. जाय जाणां की आवडो कसो जाणां सदां वायट चिंतपाचो. कितें चिंतात, कितें चिंतात? वायट चिंतात. आनी वायट चिंता आसतना उडगास करात हांव प्लीज. म्हाका उडगास आसा, एकूच एक पावटी बायले कांय बरी तापयली, इतली तापयली. हांवें म्हणलें पळय हें पळयलां तुवें, ही बायल न्हू ती 4 जाणां तरी होणान घालून येयल्या आनी चवथो होणाक घालपाक कोण? हांव. Either you listen to me or get out from here. I know what you are doing nonsense. First listen to me or get out from here. सगळें हांव रोटो दुयेंस दिवन येयला. पूण बाबडी न्हू थोड्यांक आमकां न्हू वायट आंवडे आसतात. कसले आंवडे? वायट आंवडे आसतात. आनी हे वायट आंवडे सगळें दीत रावतात. थोड्यांक व्हडपण गर्व हे वायट आंवडे आसतात. थोड्यांक बाबडी न्हू थोड्यांक अशें आसता, थोड्यांक गर्व आसता. कितें आसा? आनी गर्व वाडटा आमी. हे भाशेन दुसऱ्यांक थोड्यांक त्रासांक घालता हांव. थोडी अशीं जी येता थोडी थोडे जिविताक पळोवपाचें ना, आमचें जिविताक पळोवपाचें ना, जिविताक पळोवपाचें ना. सगळें आखीन जिवीत असलें बेमर्यादेचें. We are living immoral life. कसलें जिवीत? कसलें जिवीत? बेमर्यादेचें. एका दिसाक एका चेडवाक हाडलें. चेडूं चडशीं चडशीं चेडवां चडशीं झगडना तशें आयकल्लें हांवें. चेडे चडशे कितें करता ते मातशें राफ. पूण आतां चेडवां चेड्यावन पास जाल्यात. आनी एक चेडवान खंय टिवीच फोडली. कितें फोडली? हांवें आयकल्लें जाय ते चेडे टिवी फोडटले म्हणटात ते. आनी कित्याक टिवी फोडली? टिवी फोडली वेळार तें घरा येवंक ना. आनी वेळार घरा येवंक ना देखून कॉलेज म्हणटा, कॉलेज न्हू ती, हायर सेकेंडरी स्कूल 11, 12, 12वी आनी 11वी कितें हायर सेकेंडरी. आनी ती सांगता हांव कॉलेज शिकपाक, हांव चेडूं. आनी तें हांव चेडो, मुगे चेडो कॉलेज शिकपाक. कॉलेज न्हू ती, हायर सेकेंडरी स्कूल, मातशें वयलें स्कूल, हाय स्कूल आनी हायर सेकेंडरी स्कूल. चेडूं हूंय सदांच घरां येता, केन्ना 10 येता रातचें, केन्ना 11 येता. एक साक आवय बापायन कितें बंद केलें? दारूच बंद केलें. दार बंद केलें म्हूण मागीर दार उगडलें तेन्ना हूंय कितें फोडली? टिवी फोडली. आनी एकलें चेडूं बरें न्हेसोन आसलें, बरें न्हेसोन आसलें. आनी न्हेसोना म्हूण आवय बापायन कितें तर म्हणलें, बरें न्हेस गो बाये. सासू मांयन हूंय नाका जालें कितें सांगलें. आं तूं तेज बरोबर वयता मरे, तूं तेज तूं ते गोट आहलो मरे. कोण सांगता? चेडूं आवय बापाय सांगता, तूं गे दोळो ते बायलेचे आहलोलो, तुगे आंकवारपणान तो न्हवरो आहलो हूंय, तें कांय न्हू. कोण म्हणटा? कोण म्हणटा? आनी उरलें कितें? बाबा न्हू तूं बरें मोर्यादीनस. दुसरें जाय जाणां आमकां शिराप घालपाची, शिराप घालपाची, वायट उलोवपाची. म्हाका सांगात, आयज घरा गेलो नियाळ करयात हांव. म्हाका दिसता चडश्यो बऱ्यो वस्तू आहात त्यो वडी सुरवातीक सांगलें बऱ्या मनशांक लागून. कोणाक लागून? कोणाक लागून? हांव जर सगळें स्वत मानता, म्हजे लागीं चडश्यो बऱ्यो वस्तू आहात त्यो बऱ्या मनशाक लागून. आनी जाय त्यो वायट वस्तू आहात कोणाक लागून? वायट मनशाक लागून, वायट मनशाक लागून. पळयात तुमच्या जिवितान एक नदर मारान पळयात, तुज्या म्हज्या जिवितान ही वायट वस्त आसा ती उमक्या वायट मनशाक लागून. कोणाक लागून तरी आसतलो, पूण तूं विसरला जायत. तुज्या जिवितान ही बरी वस्त आसा कोणाक तरी बऱ्या मनशाक, ते आवय बापूय आसत वो कोण फ्रेंड आसत, कोण तरी आसत, तांकां लागून, तांकां लागून. म्हणटा बाबडी न्हू, कोणें जरी तर आमच्या ल्हानांतल्या ल्हानांक एक वायट देख दिसली जाल्यार कितें करचें? कितें करचें? कितें करचें? दांत्याची पॅड बांदून. कित्याक रे बाबा तूं दांत्या पॅड आनोको गेल्ले बडें आनी पाट उडगास केल्लो दांत्या पॅड म्हणटा तें आमगे एक बाडें कांय सजमोपा ना, हे भुरगें कांय सजमोपा ना, तें घेतलें दाखोवया तें बायबल तशें सजमोंक. हांवें दांतें दोडलां, दांतें दोडलां हांवें थोडे ते सडबाय सडूत ते हें न्हू हेजेर हे काण्णाचेर तांदूळ कोत्तात तेय बी पयल्यात. तिसलें न्हू हांव न्हू हेंकां पयल्या जाल्यार फोव, फोव बी ते हेजेर काण्णाचेर केल्ले तेय बी पळोवपाक गेला हांव. म्हणून आमगे दांती म्हणटा ती येदीच, थोडी व्हडली आहा थोडी धाकटी, पूण हे देवा उतर सांगता ते दांतें येसो दांतें न्हय तें. तुमकां दर येसो दांतें हांवें इज्रायलाक पळयल्यात आनी केन्ना तर ओल्ड गोवा गेले जाल्यार थिंगा ओल्ड गोवा गेले जाल्यार ही दांती पळोवंक मेळटात. ते सेंट फ्रांसीस दे आसिसी इगोर्ज आसा ते सकयल एक कॉपेल आहा, कॉपेल आदलें फर्स्ट चॅपल तें सेंट कॅथरीन चॅपल, तेजे वयर ही दांती आहात. आनी दांती येदी व्हडली ती म्हाका दिसता आमकडे आलोवपाक जावचें ना. कित्याक येदें व्हडलें घाडू ओडटात तेल्लें दांतें कित्याक आमचे गुंगटे बांद म्हणटा तो. समज म्हाका फोट मारपाची संवय आहा, के मारपाची फोट आहा, फोट मारपाची संवय आहा. हांव हे फोट मारपाची संवयचे वेट कितलो दवरुया, तेजें वजन कितलें दवरुया, कितलें दवरुया? 50 किलो, 50 पुरो, बरें 50 दवरुया. हांव आनी कोणा सांगता फोट मार रे, हांव फोटी मारतालो. तेका दुसऱ्याक घातलें, कितलें जालें वेट कितलो जालो? आं 100. मागीर तो काडटा आनी तिसऱ्याक सांगता कितलो जालो, आनी मागीर तो मुखार सांगता कितलो जालो, 200 आनी 300 आनी 400, 1000. ती फोटीचो वाडत वता. पूण जिवितान तुका तर फोट मारपाची संवय आहा हें सारकें ना. थोड्यांक भोंगो आमच्या पाद्रींकूय संवय आहा, इतलें गेल्यार कांय जायना, कितें कितें कप इतलें गेल्यार कांय जायना, बरें भलायकी बरें, इतलें गेल्यार कांय जायना, अशें जायते पाद्री बी आसात. समज फाल्यां एक बियराची बॉटली, एक विस्कीची बॉटली हांवें म्हज्या हातान घेतली आनी इल्लें गेल्यार कांय जायना म्हळें. तुमी जाणात कितले बेबदे तयार जातले ते? जाणा तूं नको, जाणा तूं नको, जाणा. म्हजे गुंगटेक एका दांतेची पेड फावो न्हय? वय वो ना? थोडी वगी आहा. म्हजे गुंगटे फावो. एका पाद्रीक लागून एक पाद्री बियराची बॉटली, विस्कीची बॉटली, हेजे ग्लास घेवन अवश हांव ते एक बी वचना आतां. ती सावध करपा म्हणटा आतां वचना. आदीं वेतालो, म्हाकाय भिरांत दिसता. हो ग्लास घेवन हातान कितें सांगता हांव? हो हातान हो सोऱ्याचो ग्लास घेवन हे पोरचे कितें शिकयता हांव? म्हाका भिरांत दिसता. म्हाका त्या ग्लासाची भिरांत दिसता, कित्याक हें दिवन हांव ह्या तरणाट्यांक, ह्या भुरग्यांक कितें शिकयता. Praise Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. कितले तरणाटे ते पळयनात जायत. एकूच काजराक म्हाका may be 12 years back एका काजराक गेल्लो. जायत फावट सांगता हांव ते काजरा सान then I stop. एक काजराक गेल्लो आनी हे काजराक गेल्लो कोणें तर तांकां तर कळ्ळें आयज फादर नातालीन ह्या काजराक सावत करपा आहा म्हूण. कित्याक म्हाका 2 वर्सां आदीं सांगलोलें फादर तूं येवपाकूय पडटलें हांव. आनी काजराक हांव भितर सरलो. भितर सरता तेन्ना ते जायते म्हजे फ्रेंड आहले तरणाटे, जायते फ्रेंड आहले आनी तेय ते काजराक आहले. हे सगळे एकठांय जाल्यात, एकठांय जाल्यात आनी ते हॉलाचे दोनी वाटेंनी उबे रावल्यात. हांव सरप्रायज तांकां पळोवन सगळ्यांक. आनी ताणें म्हाका अशें म्हणलें, फादर welcome दीस हॅल. मागीर मुखाचो येवकार हुंय हेम कोणा. आरे ह्यान कितें म्हणटा रे म्हाका? हांव येयलां काजराक आनी हे दोनी वाटेन रावल्यात आनी म्हाका सांगतात father most welcome this hell हुंय. हो गेलो आनी जाप करूं ना. हो गेलो हांव वचत जाल्यार मागीर बाय बाय टू हॅल. हॅलान कितें पळोवं? पयले थोड्यो वस्तू पयल्या ती जायत फावट सांगल्यात हांवें. होकोल न्हवऱ्याची कितें सांगपा तें सांगलें आनी हांव येयलो. आनी म्हाका मातशें व्हंकलेची मांयक मेळोंक जाय आसलें तिका वीश करपाक. व्हंकलेची मांयक वीश करूंक जाय आसलें, तिका वीश करपाक मेळोंक जाय आसलें. हांवें कोणाक सांगलें, आरे बाबा म्हाका मातशें ते व्हंकलेगे मांयक मातशें वीश करपाक जाय. आरे फादर हिचो हिंगा आहा मरे म्हण लागलो. ती वीश करूंक गेलो. वीश करूंक गेलो जाल्यार व्हंकलेगे मांयगे मुखार सगळें आहा, फाटल्यान कांय ना. फादर चोय दीस ए हॅल पळय ते आमगेले हो आमगेले पळय तांकां सगळें पळय. म्हाका सांग ही आमची बायलो चेडे न्हवरे अशें तूं हे भाशेन तूं बिहेव केले तांकां पळयनात? पळयता तूं पळयना. आनी हें करून आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक बरी देख दिता हांव वो वायट देख दिता हांव? तुमी सांगात, तुमी सांगात. हे भुरग्यांक आमी बरी देख दिता हांव वो वायट देख दिता हांव? सोकादूर सांगात, तुमकां सांगात. आनी हें वायट दिता आसतना आमचे गुंगटेक हें दात्याचें पेड म्हणटा तें फावो न्हय? वय वो ना, वय वो ना. म्हणटा आमी खंय वेता? हांव ही वायट देख दिता म्हजे दांत्या गुंगटेक ह्या भुरग्यांच्या दांत्याची पेड फावो फावो न्हय. हें देवा उतर हांवें घेतलें तेन्ना ती काजरां बी मातशें बंद केली हांवें. जायते जाण म्हजे फ्रेंड दुस्मान, तूं येवना आतां जाता जाल्यार हांव तेंगे रेस्पेराक वेता, नाजाल्यार ह्या वायटांतलो हांव म्हाकाच भायर काडूंक वावुरता. Hallelujah, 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 hallelujah. बोगोर बोगोर देवाचें उतर आमकां सांगता. जायते भुरगे सोरो पिवंक लागल्यात. ते बेबदे कशे जल्मोंक नात, ती बेबदुलां कशी जल्मूंक नात, ती प्रोस्टिट्यूट कशी जल्मूंक नात. तांकां बेबदे, तांकां प्रोस्टिट्यूट कोणें केल्यात? कोणें केल्यात? आमी. आमी आमचो हात आसा, आमचो हात आसा. ना फादर, काजरा इल्लें दिल्यार कांय जायना. आनी कोण जाय जाणां विचारता हांव, सोऱ्याक लागून विचारता तांकां, अरे काजरा कितू घेत? ना फादर, चड मोडो नाय रे, काजराक चड मोडो नाय रे फादर. कितू मोड रे, बेशे सांग रे, कितू मोड रे, कितू मोड? ना ना फादर, 2 लाख म्हळ्यार काजराक सोऱ्याक. कितू म्हळ्यार? आनी मागीर तो सांगता, फादर चड मोडो नाय, थोडे म्हळ्यार. कितूले? 2 लाख म्हळ्यार कितें? 2000? कितू हजार म्हळ्यार? कितू हजार म्हळ्यार? आं, 200,000 म्हळ्यार. आनी 200,000 म्हणून एक 200 जाणां तर बेबदेपणाची वाट दाखोवंक ना तुवें? दाखयल्या वो दाखोवंक ना? चड जाणां, एक 200 जाणां तर बेबदे जाय म्हूण सांगलां वो सांगोंक ना? आनी मागीर मागीर तुका बाबा न्हू देवा उतर बोगोर बोगोर सांगता. सुरवातेक हांवें सांगलां, म्हाका म्हज्यो अस्कोताय आसात, तुका तुज्यो अस्कोताय आसात, देखून म्हाका नाका म्हजे पोरजेन म्हज्यो अस्कोताय घेतलेल्यो. दुसरें म्हाका नाका, म्हजे पोरजेक हांवें म्हज्यो अस्कोतायो दिल्ल्यो. Praise Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आतां हांगासर लुकासाचें शुभवर्तमान मेळ्ळां आमकां. परतून मार्कू सांगता, मार्क चॅप्टर 9 वर्स 42. मार्कू परतून सांगता, लुकासान सांगलें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी तर वायट एक दिवशी जाल्यार भावार्थान पयस वचूंक, जिवितांत पयस वचूंक, तांचे गुंगटेक दांताचे पेड बांदून तांकां दर्यान उडयलें जाल्यार अदीक. देखून जायते जाणां भुरग्यांक बी सांगता हांव, जे कावन्सिलींग येता तांकां, आवय बापायचें आयकात. पूण कितें आयकात? कितें आयकात? बरें तें आयकात. आवय बापायचें वायट आयकून तुमी वायट जावपाचो कायदो ना. पाद्रीनी, माद्रीनी, टिचरांनी, देव संदेशकारांनी कितें बरें शिकयलें, शेजान्नी कितें बरें शिकयलें, आयक रे बाबा, काजन घे. पूण ताणें सांगलां, वडिलान सांगलां म्हूण तें वायट करपाक, वायट मानून घेवपाक जायना. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 42. मातशें उगती करात फास्ट. पूण भावार दवरतल्या ह्या ल्हाना मदल्या एकल्याक हो भावार्थ सोडूंक कोणूय ओडून व्हरती तर गाडू ओडटा तसलें एक दांत्याचें पेड तांच्या गोळ्याक बांदून तांकां दोरयान उडयल्यार अदीक बरें जातलें. आयकलां तुमी सगळ्यांनी? हांव हांगासर म्हजें उतर सांगना, प्लीज. हांव म्हजें उतर न्हय, देवा उतर, देवा उतर. पयर हांव आमच्या विधवांक रितीराज सांगतालो, विधवाचें जिवीत कोणें चड केलां? कोणें? विधवांनीच. आरे एका वस्तुरीचो घरकार मेल्या उपरांत कितें भोगता तें कोण जाणा? एक वस्तुरी जाणा. तरी आसतना जाणा जावन ते वस्तुरीचें जिवीत आनी कितें जोड. बरी देखी, बरी देख ना वायट देख. पूण बाबा न्हू परतून देवा उतर सांगता ते भशेन, रोमन चॅप्टर 14 वर्स 21. बागीन पावल रोमकारांक बरोवन सांगता, रोमकार तेच भशेन जियेताले, पिया मरे पिया, मोवालपण करया, मोवालपण करया, प्रोस्टिट्यूशन करया आनी करया, चोरया आनी चोरया. देवाचें उतर नासले भशेन जियेताले. कोणाचें उतर? देवाचें उतर तांकां मेळ्ळें ना आनी तें मेळोन मेळनासले भशेन मी जियेताले. रोमन चॅप्टर 14 वर्स 21. पळया देवा उतर कितें सांगता ती. मांस खायनासतना वो सोरो पियेनासतना वो तुज्या बाबाक वो भयणीक पातकांत घालता तें करिनासतना रावल्यार अदीक बरें. कितें म्हणलां देवा उतरान? मांस खायना आसतना आनीक सोरो पियेनासतना सोरो पियेनासतना वो तुज्या भावाक अपमान करता, और तुज्या भावाक अपमान करता, वायट देख दिता, वायट देख दिता, वो ताचो भावार्थ हालोवन उडयता, वो तांचो भावात हालून उलयता, ते खुरी नासतना रावल्यार बरें. ते कुरी नासतना रावल्यार उदीक बरें. Praise Lord. Hallelujah. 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 तूं कितें कोत्ता आसतना पळय, तूं कितें उलयता आसतना पळय. हें करून हांव म्हजे गुंगटीक दात्याचें पॅड बांदता जाल्यार स्टॉप it. हें करून कोणाक हांव पातकान घालता, स्टॉप it. हें करून कोणाक तर हांव वायट दिता, कितें कर, कितें कर, बंद कर. हालेलुया. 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 जायते जाणां ड्रग्स एडिक्ट, ते इस्कॉलान बी पळोवपाचें ना बाये, हांव नको. ते इस्कॉलांत म्हण तेजी परिस्थिती पळोवपाची ना आनी फुडाराक कितें जाय तें हांव नको. आवय बापूय हे भुरगे इस्कॉलाची पात येतात, आवय बापूय हे सगळे टिचरीचेर पातयेन तांकां सोडटात, नको. आयज आठवेच्या भुरग्यांक, सातवेचे भुरगे ड्रग्स एडिक्ट, ड्रग्स. आयज जे सिक्साचे भुरगे ते एडिक्ट ऑफ पोर्नोग्राफी. आवय बापूय, आवय छेड भांगार ना. भुरग्यांची दोळो दवर. भुरगे कितें जेवतात, कितें खातात, कितें पियेतात, कोणा बरोबर भोंवतात, कोणें दोळो दवरूंक जावो? जायते भुरगे नाका जाल्ल्यो वस्तू इस्कॉलान पावयतात. सोरो इस्कॉलांनी, सिगरेटी इस्कॉलांनी, ड्रग्स इस्कॉलांनी. ताका सायद पाट सांगता हांव, व्हडल्या भुरग्यां बरोबर धाकट्या भुरग्यांनी भोंवचें न्हय. धाकट्या भुरग्यांनी व्हडल्या भुरग्यां बरोबर कित्याक भोंवचें न्हय? कित्याक न्हू ते तेतून एक आपोल कुसलो आसता. कितें आसता? एक आपोल कुसलो आसता. हे थोडे व्हडल्या भुरग्यांक कोणें तरी पिड्यार केल्यात आनी ते कोणाक पिड्यार करतात? धाकट्या भुरग्यांक. जाणा तुमी, पयर म्हाका कोणें कांदे धाडले, फादर आमी बेलगांव वेता हांव कांदे हाडूंक. म्हणलें हाडात. आनी एक कांद्या बरी पोडली हाडून दिली म्हाका. पळोवपाक गेल्यार 2 दिसांनी सगळे कांदे कितें जाले, घाण घुट्टान कांदे कितें जाले, कुसले. पूण तितून म्हाका एक कांद घोडे घाल्लो आसतलो, खंय तो चुकोन उरलो आसतलो. कसलो? कुसलो. तेणें कितें केली आनी घाण सारकी वास वचपा न्हू. तितलेंच न्हू, हांवें पळोवंक ना कांद्या किड पडलेले, किडे सगळे कुचकुच जाता अशे. पूण एक वायट मनीस दुसऱ्याक कुसयता, दुसऱ्याचो घराबो कुसयता, दुसऱ्याच्या भुरग्यांक कुसयता. देखून पावणो आमी मातशी चोत्राय धरूंक जाय. हालेलुया. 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 जाय जाणां मिसां येनात, मिसां येनात. आनी भुरगीं मिसाक येना जावपाक गुन्यांवकारी कोण ती जाणा तुमी? कोण? जावं थोड्यान तरी म्हणलां, थोडीं भुरगीं मिसा येतात, तांकां गुन्यांवकारी कोण? तांकां गुन्यांवकारी कोण? ती जालें हॉस्पिटलान जालीं आनी दुसरे दिसा इगोजीन पावलीं. वय वय दुसरे दिसाकू जायतीं भुरगीं इस्कॉलाक, एका इस्कॉलाक बरे भाशेन वयतात, जायत भुरगीं मिसाक बरे भाशेन येतात. कोणा लागून जाणा तुमी? आवय बापाय लागून. सांगता तुमकां थोड्यो वस्तू, मातशें आयकून घेयात. आदीं भुरगीं चडशीं खंय जातालीं? घरा कडेन जातालीं. आदीं आमची सगळ्यो आवय आसात त्यो दोंगरा वयताल्यो, शेतान वयताल्यो, मागीर बांयचें उदक काडटाल्यो, रोप धुयताल्यो, आळ्यान वाडटाल्यो, रगाडे घुंवडयताल्यो सारक्यो. इवन निमणें दिसाक आनी एक दिसा सांगता, फादर तूं जाणा मुगे चेड केदो जालो तें, हांव नको बाये ना फादर, शेतां मोळून बी येयलीं, आमी शेत बी सगळें भात बी घरांक आयलें, आनी मागीर भात बी घरांक आयले उपरांत कोण जालें देवान न्हू ते भुरगे आमगें जेवण बरें नासलोलें, पूण बरें भात पिकयलें आनी मागीर कितें जालें हें सगळें जालें उपरांत कोण जालें बाय जालें. कितल्या म्हयन्यांनी? 9 म्हयन्यांनी. आतां दोतोर कितें सांगता जाणा, आतांची परिस्थिती पळयात, तुका पयलें कोण जाय प्रेग्नंट आहा म्हूण कितें घेवपा जाय तुवें? आवय गे म्हजें कसलें प्राचीत रे देवा हें. 9 म्हयने बेडाचेर रे, ओ my God headache. आतां 9 म्हयने ते वस्तुरेक देव ना, धर्म ना, कांय ना, की फकत बेड बेड आनी रेस्ट. हांव नको केसो रेस्ट, बेड आनी रेस्ट. 9 म्हयने हे भुरग्याक देव ना, हे आवयक देव ना, आनी मागीर आनी जायते आमगेली आसतली. मागीर मागीर तांकां एक 4-5 वर्सां लेगून, तांकां 4 वर्सां लेगून तांकां परतून कोण ना, देव ना. अगो बाय तांकां मिसाक हाडना ना फादर, ती रडटाय न्हू, आनी तूं कित्याक येना ना, भुरगीं आहाय न्हू. एक ती बायल सांगलें, आनी एक शिकोवन कोणागे बॅप्टिजम, बॅप्टिजम बातीन आहलो, अर्देवर लेट, अर्देवर लेट. अगो बाये आनी दुसरी आहाय तेंगे भुरगीं बाडी हिंग रडटाय, एकटे कोणें अर्देवर लेट आनी अर्देवर आदीं आयिल्ली, वेळार आयिल्ली, ती बाडी भुरगीं रडटाय. अगो बाई कित्याक लेट जालो? ना फादर बाय रडटा न्हू. बाय रडना कोण, तूं रडटलें? बायेक काम कितें करपाचें? रडपाचें. तान लागली कितें करपाचें? भूक लागली, बरें ना कितें करपाचें? भिरांत दिसली, भुरगें कामूच कितें करपाचें? रडपाचें. तेंगे रडली. अगो तुमगे धाकटे बाये कित्याक, बाये बाबा कित्याक हाडना? ना फादर ती इगोजेर बोवाळ मारताय न्हू, अरे ती रडटाय न्हू, तेंगे काम रडपाचें. कुडीन रोव हाडून देवा कितें करता आसतली? मागणें करता आसतली. ती आनी कितें मागणें करतली? पूण ही भुरग्यां कितें करता? देवा सोल्ली कितें करता हांव? पयस वता. आतां तें रडूं, तें बरें ना जावं, आवय बापूय तें सगळें सगळें घेवन गेली मुखार. म्हाका आसा हांवें सांडलो, सांडलो. कसो सांडलो? ते इस्टर म्हणटाय न्हू, पास्कांची रात जागरण, रात जागरण आमकां सगळें व्हेल्लें. आनी इतल्या लोकां मदें कोणा बरोबर गेलो म्हाका खबर ना. मीस काबार जालो उपरांत धाकटें, आनी मागीर कोण घरा कडेन हाडलो. पूण भिरांत आदीं लोक भियेनासलो, बाबा कोणागे भुरगो अमक्यागे भुरगो चल तेका हाडून पावयलो. आयज आवय बापूय आवय थंडी जातली, आवय गरमी जातली, आवय हें जातलें. आनी अशी आमी देवा सोडली कितें करता भुरग्यांक? आनी मागीर तीं आयकोनात आनी आयकुची नात. गुन्यांवकारी कोण? आवय बापूय. तांकां मागणें करून कोणें शिकोवंक जाय आसलें? आज जोडून कोणें शिकोवंक जाय आसलें? देव म्हूण कोणें दाखोवंक जाय आसलो? आवय बापायक खबर ना देव कोण तो, आवय बापायक खबर ना. आनी एक दिसा अशीच कॅटकिसान सांगलें, फादर ही थोडो लोक न्हू बरो न्हू, हो थोडो लोक बरो न्हू. आनी कित्याक गो बाये अशें म्हणटाय तूं? ना फादर आवय बापूय मिसा येनात, सुशेगाद कितून हाय न्हिदोन हाय. आनी भुरग्यांक एकूच कारणां लागून दोतोनी एका मिसा धाडटात आयतराची. कितें आहा जाल्यार, कितें आहा जाल्यार दोतोन ती कितें करताय, कितें घेताय? एटेंडन्स घेताय. फादर चुकोन लेगून केन्ना दोतोन दोतोन पयलीं दवरनाका, दोतोन मागीर दवर, दोतोन पयलीं दवरनाका. एक दिसा मुद्दम हांवें दवरली दोतोन, पयलीं दोतोन दवरली आनी मागीर कितें भुरग्यांक मीस. पयलीं दोतोन दवरली आनी इगोर्जे भायर हांव रावलो, इगोर्जे भायर हांव रावलो. मामी ती पयल्यान हाडून कितें करता, चेडवा कितें करता, आपयता आपयता. आनी ती खबर ना हांव भायर कित्याक रावला तो. के मुद्दो मागीर दोतोन पयलीं दोतोन दवरल्या आनी मागीर मीस. म्हणटकीर कितें उरतात, पयलीं दोतोन गेली भुरगीं सगळीं दोतोनी गेली आनी मागीर खंय घरा मिसा कोण रावना. एक बायल आपयता आनी ती खबर ना हो हिंग CID रावलो बेश्टो रावलो रावला म्हूण. आनी ती सांगलें कमी यो, कित्याक आपयता तिका? ना फादर बालटीम आहा, बालटीम आहा वचों जाय. पूण आतां बालटिमा गिळों वचों गरजेचें, मीस गरजेचें. कोण सांगता? हांव सांगत मनशाक. कोण सांगता? आवय सांगता. दोतोनी दोतोनीक एटेंडन्सा लावन वचपाचें. म्हणटरी मीस गरजें न्हू, बालटिमा गिळों वचोंक गरजेचें. भुरग्याची परिस्थिती कितें? आनी असल्या बापायचे गुंगटेक, असल्या आवयचे गुंगटेक, असले पाद्री माद्रीचे गुंगटेक कितें? तात्याचें तात्याचें पेड. Praise Lord. Hallelujah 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 hallelujah. आनी एकटो दादलो बेबदो बेबदो, फादर हांव बेबदो, फादर हांव बेबदो. तूं जाणा कोण म्हाका बेबदो केलो तो? बाबा हांव कसो जाणा रे? मेले कडेन मात लागनाका म्हण लागलो, मात लागनाका. कितें केलां म्हाका? कितें केलां म्हाका? बेबदो केला. आनी कोणें? कोणें दिसता तुमकां? आवयन बेबदो केला, आवयन बेबदो केला. देखून तो सोर बी घरा हाडनाकात, हांव सोर बी घरा हाडनाकात. आरे बाबा कसो बेबदो केलो तुका आवयन? तुजे मायन कसो बेबदो केलो? ना फादर मुगे मायक मातशें सूय आसलोली. कितें घेवपाची? दुक्षिरीची फेणी. आनी कितें जालें, ती एक गुड्डी भर कितें करताली, म्हाका दिताली पिवपाक. हितू बरो वखद खंय तें, दुक्षिरेचें आनी फेणयेचें. पूण हें कितें जाली, सूय जाली, सूय जाली, सूय जाली. आनी तो मागीर मायक तर हाड दवरलें, तो खंयच्यान तो पिवन कितें रेडी. आनी असो वेता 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 कितें जालो, बेबदो. Praise Lord. Hallelujah hallelujah. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया. म्हज्या जिवितान जायते मनीस येवन गेले, म्हज्या जिवितान जायते मनीस येवन गेले. सगळ्यांनी कितें ना कितें तर शिकयलां. तितून बरें आसूं येता वो वायट आसूं येता. जेजूच्या जिवितान बरें आसा ताचे खातीर देवाक आर्गां दी. ती मेली जायत तांचे खातीर देवाक आर्गां दी. आनी तुज्या जिवितान जें वायट आसा ह्या मनशान दिल्ली ही माती गोबोर जायत. जेजू हांव ही माती गोबोर कुडोस कोता ही पातोक तुका भेटयता. जेजू योस्कोता ही पातोक हांव तुका भेटयता आनी तुज्या नांवान म्हाका सुटका दी मागता. मोगाळ जेजू, ह्या तुज्या संदेशा खातीर तुका आमी आर्गां दिता. कोणाकूय वायट देख जावंक, कोणाकूय वायटाचे आमी नमुने जावंक निर्मी नाका. आनी म्हाका लागून कोण तर वायट जाला जाल्यार दोनया हांव भोगसणें मागता. आनी तुज्या जिव्या उदकाच्या ही वावती जोरिल्ल्यान म्हाका आनी म्हज्या बरोबरच्या सुटका दी म्हूण मागता. कोणी आर्या कासा मोगार गोर गोर पावतो जिव्या उताये बावो पयस मोशिदू ती कोणी आर्या कासा मोगार कोर कोर पावो तूं. वेळा मी घालुया. दोनी आमकां बगोस, दोनी आमकां पाव. आमचे आवडे, आमची चिंतनां, आमची उतरां नितळ निर्मळ जावं. पिसुल्ली काळजां, फाफसुल्ली काळजां, पिडेक सांपडलेली भावान भयणां दोनी पिकय. म्हज्या जिवितान आसा देवस्कुतायेंतले म्हाका सुटका. खंयच्या वायट फ्रेंडा लागून, खंयचे वायट वस्तुरीक लागून, खंयच्या वायट दादल्याक लागून फुडें हांव खंयसर सारला जाल्यार वायट घेतला ती म्हजी काळीज आनी मन नितळ कर. मन म्हजें मोगाक आशिल्लें, मोगा विणें पिसुडला. जेजू तुवें सेंगोडचें निर्मळ काळीज मन म्हजें, निर्मळ काळीज मन म्हजें मोगाक आशिल्लें, मोगाक आशिल्लें, मोगा विणें पिसुडला, मोगा विणें पिसुडला. जेजू तुवें सेंगोडचें निर्मळ काळीज मन म्हजें, निर्मळ काळीज मन म्हजें मोगाक आशिल्लें, मोगाक आशिल्लें, मोगा विणें पिसुडला, मोगा विणें पिसुडला. जेजू तुवें सेंगोडचें, जेजू तुवें सेंगोडचें. हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया. सगळ्यांनी पडवडल्या हाले हालेलुया. सगळ्या संवसारात शांती समजपा. आले हालेलुया. आखी पवित्र राख आनी सांबाळ दोनिया. आले हालेलुया. तुज्या उमलीक रोगतान आपणानी दडको. आले हालेलुया. आनी पड बाबाटा. आले हालेलुया. आले हालेलुया. सुर आमची गरजो आनी तूं आमची दुकां. आले हालेलुया. सुम्याचे पांयशी दवरता. आले हालेलुया. आले हालेलुया. आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जाणट्यांक पिढी वता. आले हालेलुया. सोड दोतोरांक पुलिसांक आदोगादांक दुनियांक उबारू. आले हालेलुया. आले हालेलुया.